नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. IITन देशाच्या उदरगतींत म्हत्वाचें योगदान दिलां आनी अभियंते हे आधुनीक भारताचे शिल्पकार आसात अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. गोंयांत हरमल आनी दुर्बाट ग्रामपंचायतींतल्या रित्या प्रभागा खातीर 2 ऑगस्टाक पोटवेंचणूक जातली. रायबंदर ते चोडणा रो फेरीबोट सेवेचें फाल्यां 14 जुलयाक उक्तावण जातलें आनी प्रवाशां खातीर सेवेक उपलब्ध जातली. बाणावले वाठारांतल्या पारंपारीक नुस्तेकारांनी काल दर्याची आनी बोटींची पुजा केले उपरांत आयज दर्यांत बोटी घालून रापण उडोवन नव्या नुस्तेमारी हंगामाची सुरवात केली. आतां पुराय खबरो. IITन देशाच्या उदरगतींत म्हत्वाचें योगदान दिलां आनी अभियंते हे आधुनीक भारताचे शिल्पकार आसात अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी आयज सांगलें. गोंयच्या इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ टॅक्नॉलॉजी संस्थेन आयज आयतारा 13 जुलय 2025 दिसा फोंडेच्या राजीव गांधी कला मंदिरांत 6वो दिक्षांत सुवाळो आयोजीत केल्लो. हे कार्यावळींत गोंयचे मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत खास निमंत्रीत म्हूण हाजीर आशिल्ले. फुडें उलयतना तांणी सांगलें की भारत 2047 मेरेन विकसीत देश जातलो आनी 2037 मेरेन गोंय विकसीत गोंय जावपाचे वाटेर आसा. गोंय सरकार अंत्योदय तत्वाचेर काम करता आनी IIT गोंय सध्या फार्मागुडींतल्या गोवा अभियांत्रिकी महाविद्यालयाच्या परिसरांतल्यान तात्पुरतो वावुरता. गोंय सरकार IIT गोंय खातीर वेगळो कॅम्पसा खातीर सुवात दिवपाचो यत्न करता अशें सांगतना मुखेलमंत्र्यांनी म्हळें, 10 साल बाद 20 साल बाद भी आपका गेट टुगेदर इसी गोवा में हो. जो गोवा बीइंग अ टूरिस्टिक स्टेट आपको तो हमेशा के लिए याद रहेंगे और जब भी कोई बात आई तो गोवा के बारे में आप जरूर अच्छे ही कहेंगे और डेफिनेटली व्हेनेवर यू गेट द अपॉर्चुनिटी यू विल डू समथिंग फॉर द स्टेट. वंस अगेन कांग्रेचुलेशंस फॉर ऑल ऑफ यू एंड बेस्ट ऑफ लक यू फॉर फ्यूचर लाइफ. थैंक यू. बरें ना. स्टार्टअप्सांतल्यान नोकरी घेवचे परस नोकरी दिवपी जावचे अशें तांणी IIT अभियंत्यांक आवाहन केलें. तशेंच IIT गोंयांतल्यान पदवी मेळयल्ल्या दरेका विद्यार्थ्याक गोंय राज्याचे उदरगती खातीर यत्न करचे आनी पयलीं देश हे भावनेन सदांच वावुरचें आनी भारताचे उदरगती खातीर यत्न करचे अशें आवाहन तांणी केलें. केंद्रीय शिक्षण मंत्री धर्मेंद्र प्रधान हे कार्यावळीक व्हर्च्युअल माध्यमांतल्यान मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर आशिल्ले. ह्या कार्यावळींत BTech, MTech आनी PhD अभ्यासक्रम पुराय केल्ल्या 174 पदवीधर विद्यार्थ्यांक पदवी दिवन भोवमानीत केले. ह्या समारंभांत पदवी प्रदान आनी शैक्षणीक उत्कृश्टताये खातीर पदकांचें वितरण जालें आनी ताचे वांगडाच IIT गोंयचे संचालक प्राध्यापक धीरेंद्र यस कट्टी हांणी वार्षिक अहवाल सादर केलो. IIT गोंयच्या राज्यपाल मंडळाचे अध्यक्ष आदिल सिराज जैनुल भाई हांणी ह्या कार्यावळीची येजमानकी चलयली. तंत्रगिन्यानाच्या मळार IITन म्हत्वाची कामगिरी केल्या आनी भारताच्या GDPक उंचेल्या पावंड्यार व्हरपाक IIT अभियंत्यांचो व्हड वांटो आसा अशें तांणी आपल्या उलोवपांत सांगलें. स्वताच्या उदरगती वांगडाच नवो भारत बांदपाच्या विकसीत भारताच्या उपक्रमांत योगदान दिवपाचें आवाहन तांणी ह्या वेळार पदवीधर विद्यार्थ्यांक केलें. पेडणे तालुक्यांतल्या हरमल ग्रामपंचायतीच्या प्रभाग क्रमांक 4 आनी फोंडें तालुक्यांतल्या दुर्भाटच्या प्रभाग क्रमांक 2 ह्या ग्रामपंचायतींच्या रित्या प्रभागा खातीर 2 ऑगस्ट 2025 दिसा पोटवेंचणूक जातली. जाल्यार 4 ऑगस्टाक मतमेजणी जातली. वेंचणुके खातीर आचारसंहिता 11 जुलय सावन लागू जाल्या. उमेदवारांच्या नामांकन अर्जांची छाननी 23 जुलयाक जातली. मतदान 2 ऑगस्टाक सकाळीं 8 ते सांजवेळा 5 वरां मेरेन जातलें. संबंदीत वेंचणुके खातीर उत्तर गोंय आनी दक्षिण गोंय जिल्लोधिकाऱ्यांची जिल्लो वेंचणूक अधिकारी म्हूण जिल्लो वेंचणूक अधिकारी म्हूण जाल्यार संबंदीत तालुक्यांतल्या मामलेदारांची वेंचणूक अधिकारी म्हूण नियुक्ती करतात. जाल्यार मामलेदारांच्या कार्यालयांतले अव्वल कारकुनांची पालवी वेंचणूक अधिकारी म्हूण नियुक्ती करतात. गोंय विद्यापीठ आनी ताका जोडून आशिल्ल्या महाविद्यालयांनी 2025 आनी 2026 ह्या शिक्षणीक वर्सा खातीर पदव्युत्तर अभ्यासक्रम दिवपी वेगवेगळ्या पदव्युत्तर पदवी अभ्यासक्रमांत प्रवेश घेवपा खातीर गोवा विद्यापीठ प्रवेश रँकींग चांचणीची पयली आनी दुसरी फेरी घेवपाची प्रक्रिया पुराय जाल्या. ते प्रमाण विद्यार्थ्यांनी प्रवेश घेवन आपल्यो जागा निश्चित केल्यात. तरी कांय जागा उपलब्ध आशिल्ल्यान विद्यापीठान संबंदीत कार्यावळी खातीर तशेंच अर्ज मागोवपाची प्रक्रिया परतून घेवपाचो निर्णय घेतला. अर्ज स्विकारपा खातीर 15 जुलय 2025 मेरेन निमणी मुजत दवरल्या. प्रवेशा खातीर ऑनलायन पद्दतीन अर्ज स्विकारतले. इत्सूक विद्यार्थ्यांनी अदीक म्हायती खातीर गोंय विद्यापीठाच्या वेबसायटीचेर भेट दिवची अशें कळीत केलां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात.
रायबंदर ते चोडण रो रो फेरीबोट सेवेचें फाल्यां 14 जुलयाक उक्तावण जातलें आनी प्रवाशा खातीर सेवेक उपलब्ध जातली. ह्या मार्गांचेर द्वारका आनी गंगोत्री ह्या नांवाच्यो 2 रो रो फेरीबोटी सुरू जातल्यो अशी माहिती न्हंय येरादारी मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी दिल्या. ह्या फेरीबोटींत 15 मोटारी, 40 मोटरसायकली आनी 100 पॅसेंजर व्हरपाची तांक आसा. जाल्यार रायबंदर ते चोडण न्हंय मार्ग ती वट्ट 7 मिनटांनी पुराय करतली. खेरीज गाडयांची शिस्तीत पार्किंग जावची म्हणून पार्किंगाची आंखणी, प्रवेशाक वातानुकूलीत बसपाची क्षमताय आसा. पर्यटकांची आधार कार्ड तपासून तांकां फेरीबोट प्रवासा खातीर शुल्क लायतले. हे शिवाय जर खंयच्या प्रवासाची भलायकी इबाडले हे शिवाय जर खंयच्याय प्रवाशांची भलायकी इबाडली जाल्यार प्रथमोपचार दिवपी सुविधा ह्या फेरीबोटींत आसा अशी माहिती मंत्री फळदेसाय हांणी दिली. बाणावले वाठारांतल्या परंपारीक नुस्तेकारांनी काल दर्याची आनी बोटीची पुजा केल्या उपरांत आयज दर्यांत बोटी घालून रापण उडोवन नव्या नुस्तेमारी हंगामाची सुरवात केली. आयज कोलवा दर्यावेळेचेर थळाव्या रापणकारांक व्हड प्रमाणांत नुस्तें मेळ्ळें. आयज सुरू केल्ल्या पयल्याच दिसा कोलवाच्या रापणकारांक वेगवेगळ्या तरांचें नुस्तें व्हड प्रमाणांत मेळ्ळें. ताका लागून नुस्तेमाऱ्यांनी खोस परगटायली. बाणावले दर्यादेगेर नुस्तेमारांनी दिल्ले म्हायती प्रमाण 1 ऑगस्टाक नुस्तेमारी बंदी काडले उपरांत हवामानाचो अदमास लक्षांत घेवनूच बोटी खोल दर्यांत सोडटले अशें सांगलें. आगरवाड्याच्या भौशीक गणेशोत्सव मंडळाच्या पदाधिकाऱ्यांनी बाळूमामाच्या दर्शनाक गेल्ले आसतना थंयच्या बाळूमामा प्रतिश्ठानाचे वतीन घडोवन हाडिल्ल्या रक्तदान शिबिरांत रक्तदान केलें. मेळिल्ले खबरे प्रमाण मंडळाचे अध्यक्ष बाबली रावत, उपाध्यक्ष अमोल रावत आनी मंगेश पडते हांणी रक्तदान केलें. बाळूमामा प्रतिश्ठानचे वतीन रक्तपेढी चलयतात. हे रक्तपेढी खातीर दर आयतारा रक्तदानाची शिबिरां घडोवन हाडून ते वरवीं मेळिल्ले रगत गरजवंतांक बाळूमामा ट्रस्टाच्या रुग्णालयांतल्यान मोफत पुरवण करतात. कोल्हापूरच्या अर्पण रक्तदान केंद्रा वतीन ही शिबिरां जातात. बाळूमामा ट्रस्टच्या वतीन चलतल्या रुग्णालयांत वेगवेगळ्या दुयेंसांच्या दुयेंतींचेरूय मोफत उपचार करतात. हवामान. सध्या गोंयांतल्या पावसाचो नेट उणो जाला, पूण अदीं मदीं वत आनी पावस पडत आसा. गोंयांत 1 जून ते 12 जुलय ह्या काळांत सरासरी 50.93 इंच पावसाची नोंद जाल्या. संबंदीत काळांत राज्यांतल्या 14 केंद्रांतल्यान 6 केंद्रांनी सरासरी 50 इंच पावस पुराय केला. आतां मेरेन सगळ्यांत चड 75.90 इंच पावस धारबांदोड्या वाठारांत नोंद जाला. हवामान खात्यान फुडल्या 3 दिसांत उटंगाराचो तशेंच दडकांनी पावस शिवरपाचो अदमास उक्तायला. ते प्रमाण फुडल्या 3 दिसां खातीर पावसाचो येलो अलर्ट जारी केला. फुडल्या 5 दिसांत राज्यांत चडांत चड तापमान 31 अंश सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 25 अंश सेल्सियस मदीं आसतलें असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. मजगतीं वराक 45 ते 55 किलोमीटर गतीन वारें व्हांवपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या आनी नुस्तेमारप्यांनी खोल दर्यांत वचचें न्हय अशी शिटकावणी नुस्तेमाऱ्यांक दिल्या. आयज हवामान खात्यान नोंद केला ते प्रमाण पणजेंत चडांत चड तापमान 31.4 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 25.4 अंश सेल्सियस नोंद केलां. जाल्यार मुरगांवांत चडांत चड तापमान 30.6 अंश सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 25.6 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जालां. आनी खबरो सोंपोवचे आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. IITन देशाच्या उदरगतींत म्हत्वाचें योगदान दिलां आनी अभियंते हे आधुनीक भारताचे शिल्पकार आसात अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. गोंयांत हरमल आनी दुर्बाट ग्रामपंचायतींतल्या रित्या प्रभागा खातीर 2 ऑगस्टाक पोटवेंचणूक जातली. रायबंदर ते चोडणा रो रो फेरीबोट सेवेचे फाल्यां 14 जुलयाक उक्तावण जातलें आनी प्रवाशा खातीर सेवेक उपलब्ध जातली. बाणावले वाठारांतल्या परंपारीक नुस्तेकारांनी काल दर्याची आनी बोटीची पुजा केल्या उपरांत आयज दर्यांत बोटी घालून रापण उडोवन नव्या नुस्तेमारी हंगामाची सुरवात केल्या. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां परतून आयकूंक मेळटल्यो प्रादेशीक खबरो फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.